कट्टी घ्या आणि भीक मागा मरे बसून दारान बाजारात आमचे मुरगांव आमच्या लास असा मुरगांवच्या आमी स्टार्ट करा मरे 40 कस्टडीन भीक मागा मरे तुमका कमी पडटा पैसे जाले हे आमकां खंय तुमी कातरता अशें कट्टी घेवन कशें मरे खंय पैसे आमचे पैसे खंय दाखय आता वयर तुम्ही कडे गेल्ले गंगू कुट्टीकरान त्यांनी तुमका कितें उत्तर दिला याच्या बद्दल तो सांगता आमकां हेवटेन तेवटेन आमकां सांगता गुंवळायता आमकां हेचे वयले तेचेर घालता आनी आमकां सांगता ना ती तशीच वाडटात अशें वाडटा आमकां तो कितें उलयला तो आमकां काय तेचें कळोंक ना आमकां ते उलोवपाचें तेचें कांयच नाका आमकां फक्त ते आमचें बील कमी जाल्लें हांव न्हू आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान येयला म्हाका वर्सान म्हयन्यान न्हू गेल्या म्हयन्यान हांवें 3,900 भरले असं म्हटलें चल पयलीं आतां कितले 7-8 म्हयने जाले म्हाका येता म्हाका काय कळकूच ना हे पेनल्टी कितें हे ते बी म्हणून हांव आपले ओगी रावले मागीर गेल्या म्हयन्यान हांव येयलें हांगा विचारपाक तर हे म्हाका बील कित्याक येयला कसली ही पेनल्टी कितें हांगा म्हाका तेंच्यांनी सांगलें ही पेनल्टी कितें म्हणून हांवें तेंकां पेनल्टी येता न्हू जावं आमचे कितें माय जा न्हू एसी हे ते आहा पूण तुमी आमकां लेटर दिवंक जाय बाबा हे पेनल्टी येयला म्हणून तुमकां आमकां कशें कळटलें हे तुमचे आतां हांगा येयले जाल्यार आमकां हे सांगता ते आमकां कळकूच ना तकले वयल्यान गेले म्हाका तर आतां ह्या म्हयन्यान म्हाका 3,700 येयला पी गेल्या म्हयन्यान 3,900 भरले परत ह्या म्हयन्यान 3,700 खंयचे भरूं म्हाजो भोव काय कामाक ना गव्हर्मेंट कामाक ना टॅक्सी चलयता ते बीन एअरपोर्ट सरकारान तो बंद करून उडयला थंय भाडी मेळना आतां कितें करूं आमकां ते सांग ना जाल्यार हांगा तर काय जायना जाल्यार आमी धवळीकरा कडेन वयता मोर्चा घेवन मीच ते म्हणटा 1-2 पासून बील जाल्यार आमकां चलता हे 4-4 हजार आमचे कडेन बील जावचे ना आमी पेन्शन घेता ती पेन्शन घेवन आमी बिलां फारीक करपाची काय आमच्या पोटाक खावपाचे काय आमी कितें करपाचें आमचे कडेन जावचें ना आमचे कडेन चडूच म्हणटा ते 2,000 वयर बील 1 रुपया जावचो ना भरपाक हे गव्हर्मेंटान पळय कितें ते आमचे चिंतपाचें आनी त्या प्रमाणे आमकां ठरोवपाचें आमकां वयर गेले सकयल वच म्हणटा वयर वच म्हणटा परतो सकयल गेली परते वयर चडली आमकां तो असो घुंवळायता हो पेपर दाखयता तो पेपर दाखयता तो पेपर दाखोवन आमकां तेचें कांयच कळंक ना पेपराचें ते आमकां फक्त जाय आमचें बील कमी जाल्लें आनी आमकां काय नाका हांव येयले आसूं येता कितें 2,000-1,500 येता आमी भरता तुम्ही अशे जर 4-4 हजार 5-5 हजार अशें आमी तुमकां काय मेळना तुमी जर अशें आमकां सरकार जर आमकां नाडूंक लागलो जाल्यार आमी कितें करपाचें खंय वचपाचें आमी सांग आमी म्हाजो भाऊ पेन्शन घेता तेका आमी बील भरूचे आमच्या पोटाक खावपाचे काय नळाचे बील भरपाचे एक सिलिंडर आतां 1,000चेर पावला